काल तुमकां खबर आसा व्हडलो बरो न्यूज जाला, एक ल्हान भुरग्याचे पांयाचो कितें तरी भाग आसा तो कुत्रो खाताना कोणें तरी पळयले आनी ताका लागून बोवाळ जालो. आनी आमच्या PIN पळय, आक्षीच्या PIN आसा जाल्यार तसले कांय तशें ना अशें म्हणून म्हटल्या उपरांत लोक सगळे चाळावले कशें जाले. म्हाका एक सांगीन दिसता, कुत्रे जेन्ना अशे भुरगे व्हरता जावं कुत्र्यांक भुरग्यांक काडून अशें पोतयेन उडोवप जाता, नाजाल्यार तुमकां खबर आहा UP बिहारचे लोक आसा तेणी कोणीय मेलो न्ही तेंकां दर्यान अशें ह्या उदकान सोडपाची तेंची पद्दत आसता. तशें बी कितें ते भुरगे आसले काय कितें हेजेरूय विचार करपाक गरज आसा. आमकां आमच्या हांगा सड्याचेर कचऱ्याचेच जाग्यार न्हू येदे व्हडले व्हडले कुत्रे आसा आनी त्या कुत्र्यांनी दोन तीन वेळा काय तरी ल्हान भुरग्यांक अशे इस्कॉलाच्या भुरग्यांक धरून ओडलेले पडलेले रक्तबंबाळ केला. तेन्ना लोकांनी सड्या वयल्या लोकांनी बोवाळ घातलेलो की हे कुत्रे हांगासले सगळे व्हरचे म्हणून. लोक एग्रेसीव जाल्ले, MLAक नाका शेवड केले, पूण आज पर्यंत थंयसरले कुत्रे कोणूच व्हरोंक सोदिना. कित्याक पीपल फॉर एनिमल पळय आसा तेंकां धड फंड दिनात ते लोक बाबडे खंय तरी. आतां तेंचे कडेन ती NGO आसल्या कारणान ती तरी कोणा कडसून हेचे कडसून तेचे कडसून त्या कुत्र्यांक लागून जेवण हाडटात, आपले पयशे मोडटात, तेंकां कुत्र्या बद्दल प्रेम आसा, एनिमला बद्दल प्रेम आसा म्हणून ती खटपट करता. पण सरकाराचे तेजेर कितले तरी लक्ष आसा? सरकारान पळोवपाची चड गरज आसा. आज सरकार तेजेर लक्ष घालिना. मेनका गांधी जेन्ना एनिमलाची डिपार्टमेंट ती झगडे आसलो तेन्ना तिणी एक ऑर्डर काडली की जनावरांक कुत्र्यांक मारप बिरप न्हू म्हणून. बरी गजाल, मारप न्ही, पण आतां हे कुत्रे दिसान दीस वाडल्या तेजे कितें करता? आनी हे भुरग्यांक अशेंच उडून व्हरता आनी मारतात. म्हाका एक तुमकां सांगा, कोणें तरी कंप्लेन करूंक ना त्या भुरग्याची, आपल्या भुरग्याक पळयलो जर कोणें तरी उदकान मेलो म्हणून ताका उदकान सोडलो काय, हेय बारकायेनी पळोवपाची गरज आसा. PIN खरें म्हणजे जाल्यार हे सगळ्यो गजाली पळोवपाची गरज आसा. कोण आसा कित्याक तें स्पश्टीकरण लोकांच्या समोर येवंक जाय. कित्याक एकदां खंयच्या तरी कुत्र्याक एक मांस खावपाची जर संवय जाली, मनशाची मांस खावपाक, जाल्यार फाल्यां आमकां भोंवपाक मुश्कील जातलें. आमी जे भोंवता ताका मुश्कील जातलें. जो तो कुत्रो येतलो अशें खाल्ल्या उपरांत तो आमकां व्हरतलो, खावंक सोदतलो, आमकां धरूंक सोदतलो. आनी कुत्र्याचें हें तुमकां खबर आसा कितले तरी लोकांक त्रास जाता. 14 इंजेक्शन घेवचें पडटा आनी 14 इंजेक्शन एकदां घेतल्या उपरांत मागीर 3 काय 4 अशें घेवचें पडटा. म्हणल्यार प्रत्येक फावटी लोकांनी कुत्रो चावल्या उपरांत हें दशा करपाची. पीपल फॉर एनिमल आसा तेंचेर सरकाराचेर अजिबात लक्ष ना. दुसरी गजाल, तेंकां फंड कितें आसा तो तेंकां मेळना. कुत्रे ती बाबडी ऑपरेशन करतात परत हाडून ते गलीनूच सोडटात. म्हणजे ज्या जाग्यार लोक तेंकां इल्लें शीत घालूंक शकता, म्हणजे वाडूंक शकता, अशा जाग्यार ते लोक हाडून हाडून तेंकां सोडटा. पण ते थंय हाडून सोडल्या उपरांत कितले एग्रेसीव आसा, कितले कितें आसा हें पळोवपाक चड गरजेचें आसा. अशें गलीन म्हणजे ज्या जाग्यार वस्ती आसा लोकांची अशा कडेन हाडून सोडून तेंकां वयल्यान आनीक तुमी त्रास करता. थोडे लोक तेंकां मारपाचो प्रयत्न करतात, थोडे तेंकां आनी कितें करता. आमच्या सरकारा कडेन रिक्वेस्ट आसा की जेन्ना तुमी अशे कुत्रे पळया तेंकां लागून बरें कितें तरी व्हडलो जागो घेया आनी त्या जाग्यार सगळ्या हांकां व्हरा, पोसा. भुरगीं जालीं तेंकां भुरगीं जावचें न्हू म्हणून पीपल फॉर एनिमल आसा ती ऑपरेशन बिप्रेशन करताच, पण तेंकां सपोर्ट करात. आज एक भुरगें खंयचें कितें कोण खबर ना. लोक आतां नाका जाल्ले संबंद आसल्या कारणान जाल्या उपरांत भुरगे जाता, तेंकां व्हरोंक खंयी उडयतात. तशेंय भुरग्यांक म्हणजे आमच्या शरिराचें मांस एकदां कुत्र्यांनी खाल्लें ती चटक जर लागली आमकां फुडें जगपाक मुश्कील जातलें. म्हणून म्हजें रिक्वेस्ट आसा की वेळीच उपाय करा हेजेर, कांय न्हू अशेंच तें अशें म्हणून सोडूं नाका. देव बरें करता.